गोंयांत आज 17 सत्या सरकार लोकांची फकाणां करता, लोकशायेची फकाणां करता आनी गोंयकारांचो विश्वासघात करता। ह्या धोरणाचोच एक वांटो म्हणून हें भूमिपुत्र अधिकारिणी बील नांवाचें बील विधानसभेंत सरकारान ताकतिकेन पास करून घेतलां। हें बील पास करून घेवपाक खंयचोच वाग सरकाराच्या फाटल्यान लागूंक नाशिल्लो। अशें आसतनाय कांय लोकांचो सुवार्थ साधपा खातीर आनी नीज गोंयकारांचें लुकसाण करपा खातीर, गोंय राज्याचें लुकसाण करपा खातीर हो कायदो आयला। हातूंत नीज गोंयकारांचें भीत ना, हातूंत भुमिपुत्रांचें कांय बरें जावपा सारकें ना, हातूंत आसा तें गोंय राज्याचें लुकसाण। भुमिपुत्र हें उतर वापरपाक कारणच नाशिल्लें, कारण भुमिपुत्रा संबंदान तें विधेयकच न्हय। भुमिपुत्र वापरलो कित्याक? तर लोकांक फटोवपाक, दाखोवपाक की आमी नीज गोंयकारांचो जो इंट्रस्ट आसा, जें हीत आसा तें साध्य करूंक सोदतात म्हूण। आनी तुमी कोणाक जमीन विकूंक लायतात? फकत 30 वर्सां फाटीं गोंयांत येवन राविल्ले मनशाक तो भुमिपुत्र, तो नीज गोंयकार? म्हणटा नीज गोंयकाराची व्याख्या डेफिनेशन अजून कोणें करूंक ना, आनी तुमी भुमिपुत्राची व्याख्या करतात 30 वर्सां आदीं येवन राविल्लो कर्नाटक, ओडिशा, बिहार ह्या राज्यांतलो मनीस। घडये कोणूय हिप्पी राविल्लो आसूं येता कायदे भायर, तोय बी भुमिपुत्र। म्हणटकच हीं नाडपेन्ना लोकांक फटोवपाची। एक बरें जालां की लोक जागृत आसा आनी आतां सरकाराचें हें धोरण लोकांनी वळखून घेतलां, ताका लागून विरोध जाला आनी विरोध जावंकूच जाय आशिल्लो। कारण हें बील कसली मॅसेज दिता लोकांक? एक वायट मॅसेज दिता जी फुडाराक खूब लुकसाण करूंक शकता। ही मॅसेज दिता की तुमी कायदो मोडात, तुमी कायद्याची पर्व करनाकात, तुमी कायदो पाळूं नाकात। फाल्यां आमी एक कायदो हाडटले आनी तुमी आज जें इल्लिगल करतात तें सगळें लिगल करतले। ही मॅसेज ह्या कायद्यांतल्यान लोकांक वता। जो कायदो मोडटा ताका दंड जावपाक जाय, कायदो मोडटल्याक ख्यास्त जावपाक जाय। पूण हांगा ख्यास्त जायना, हांगा ताजो फायदो जाता। इतलो फायदो जाता की नीज गोंयकाराच्या जमनींत जर कोणेंय येवन भायल्यान बेकायदेशीर घर बांदलें जाल्यार ताका विकपाचें बंधन म्हजेर येता। म्हणटकच म्हजी जमीन वता आनी कोणाक वता? जो नीज गोंयकार न्हय ताका, लुकसाण कोणाचें? म्हणटकच नांव गोड दिवप आनी भितरल्यान वीख दिवप असलें धोरण सरकारान चालू केलां। बरें, बील हाडटना तरी सारको अभ्यास करतो ताजो, कितलीं घरां आसात, कोणें बांदल्यात, कशीं बांदल्यात, कितली एरिया वतली, कितली प्रायवेट, कितली सरकारी, कितली कोमुंदादीची, कसलोच अभ्यास ना, कसलीच सर्वे ना। आनी तुमी उठ्ठात आनी रातयांत कायदो हाडून तो पास करून घेतात। ही मॅजॉरिटीची दादागिरी, आनी ही मॅजॉरिटीची दादागिरी लोकशायेंत बसना। मॅजॉरिटी आसत तुमचे कडेन, कित्याक एक मत चड पडल्यार पसून कायदो पास जाता। पूण मॅजॉरिटी आसा म्हणून कसलेय कायदे अभ्यास करनासतना, तांच्या परिणामांचो विचार करनासतना हाडप हें लोकांच्या बऱ्याचें न्हय। आतां हो कायदो करतना तें बील वाचलें जाल्यार कळटा की कायद्याचो अभ्यास, कायद्याची जाण आशिल्ल्या मनशान हें बील करूंक ना। बील कशें जाता सरकारान? पयलीं तो संबंदीत डिपार्टमेंट जो आसा तो मूळचो ड्राफ्ट तयार करता, त्या ड्राफ्टाचेर विचार करून आनी त्या डिपार्टमेंटाचो हेड IAS ऑफिसर आसता, सादो मनीस न्ही, क्लार्क न्ही, तो ड्राफ्ट लॉ डिपार्टमेंट वॅट करता। आनी वॅट करता म्हणजे बारीकसाणेन दरेक उतर तपासता, दरेक वाक्य तपासता, दरेक सॅक्शन तपासता आनी तें कायद्यांत जशें बील आसूंक जाय त्या प्रमाणें तें घालता।
की त्या डिपार्टमेंटाक घडये कायद्याची जाण नासता. पूण हांगा हें विधेयक पळयत जाल्यार हातूंत बील तयार करपाची रीत पाळूंक ना. हातूंत इंग्लीश भाशेच्यो चुको आसात, हातूंत स्पेलिंगाच्यो चुको आसात. अशे तरेचें बील हें कायद्याच्या डिपार्टमेंटांतल्यान भायर सरत अशें म्हाका तरी दिसना. 5 वर्सां हांवें विधानसभेंत काडल्यात आमदार म्हणून, आनी हरशीं बी जाणा कितलेशे कायदे वाचल्यात. कायदो कसो ड्राफ्ट करपाचो आसता ताका एक रीत आसा, आनी ती रीत नाशिल्ल्यान कितें दिसता जाणा? म्हाका दिसता, म्हणजे म्हाका दुबाव न्ही, म्हाका दिसता खात्रीन की कोणय तरी गोंय भायले मनशान 250 स्क्वेअर मिटर बुनयाद आशिल्लें घर बांदलां, बंगलो बांदला. 250 स्क्वेअर मिटर बुनयाद म्हणटा तें ल्हान घर न्हय, तो मोठो बंगलो. बंगलो बांदला आनीक आपणें बील तयार केलां, तें हाडून सरकाराक खपयलां आनी सरकारान हें पास करून घेतलां. कित्याक खंयचोच कायद्या खंयच्याय सरकाराचो कायद्याचो डिपार्टमेंट अशे तरेचें बील केन्ना सरकाराच्या हातांत दिवचो ना. आज डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय हांणी म्हणत अशें, पेद्रूच्या शेतांत लाद्रूची गाय ही लोकशाय म्हणून. तसली आमची लोकशाय जाल्या आनी अशी जर लोकशाय जाली जाल्यार गोंयचें पाडा पडटलें. हें घडचें न्हय, हें घडचें न्हय. ह्या खातीर आमी लोकांनी जाता तितलें बळ वापरून सरकाराचेर दबाव हाडून हें विधेयक काडून वेस्ट पेपर बास्केटांत बुडोवचें अशी मागणी करूंक जाय. फकत फाटीं घेवचें न्हय, तें इतलें वायट आसा, इतलें वायट रितीन ड्राफ्ट केल्लें आसा, इतलो वायट ताजो हेतू आसा, इतली वायट मॅसेज तातूंतल्यान वता की तें बील परत हाड परत सरकारान आपले कडेन घेवचें. म्हाका दिसना अजून तें गव्हर्नरा कडेन पावलां म्हणून, इतले बेगीन पावना, कांय दीस लागतात. तें परत आपले कडेन घेवचें, पिंजचें आनी वेस्ट पेपर बास्केटांत उडोवचें. खरे अर्थान जर गोंयकारांचें हीत सांबाळटलें जाल्यार सारको अभ्यास करून सारको परिणामांचो विचार करून कायदे करचे, ना जाल्यार सरकारान आतांच भायर सरून वचचें. पूण हें सरकाराक सांगपाक आमी लोकांनी आवाज काडूंक जाय, भायर सरूंक जाय आनी हें काम गोंयचें बऱ्या पासत करूंक जाय. हांव मागतां आमच्या लोकां कडेन की लोकशाय आमची बरी चलतली आनी त्या लोकशायेचो फायदो जर आमकां आमच्या राज्याक जातलो, लोकांक जातलो, जाल्यार हाजे परसन दुसरो बरो उपाय ना. हें आमचें कर्तव्य, तो आमचो अधिकार, आमकां कॉन्स्टिट्युशनान दिल्लो अधिकार. आतां ह्या विधेयकांतलें एक पिशेपण लक्षांत धरात, रायट टू प्रॉपर्टी हो फंडमेंटल रायट. एकल्याच्या जमनीचेर दुसरो एन्क्रोचमेंट करता आनी तूं ताका बक्षीस दिता, हें कायद्यान बसना. पूण कायद्याची गजाल कुशीन दवरया. आज मुख्य प्रश्न लोकांचें हीत आनी तें लोकांचें हीत सांबाळपाक आमी फुडें सरया.